Agusto Rodrigues, meu maga bhao, é verdade, América casa, bail budiganja sangatak, antaji babri aui, goinha ali, ti babri, kalcha disa, sansar sodungeli, antaka babriak, nimri aui chir, no dor basum galung. ताका बाबड्याक नशीब ना जालें. हें कोरोना व्हायरस जावन सगळें बंद आसा, प्लेन सगळें बंद आसा. जी देवाक जाय ती वस्त आमकां मेळना. नशिबान आसा ती आमकां फावो जाता अशें म्हणटात. जें ताजे नशिबान कितें बरयलेलें आसा तेंच फावो जाता. म्हजें काळीज जायतेंच दुखलें. म्हाका खबर आसूंक ना, कालच्या दिसा असलो म्हजेर एक टायम येयलो. सारको हांव चडो टेंशनार आसलो. जायते प्रोब्लेम जाले म्हजे आनी तें कॅनडाकूय आनी जॅनीकूय खबर आसा. कालचो दीस हांवें काम पासून करूंक ना, सकाळीं सांज आख्खो दीसभर आयस केला. कितें तर प्रॉब्लेम जालें म्हाका दिसलें. म्हजेर कितें दूख आयलेलें तें आगुस्त रॉड्रिगीजाची आवय ती घेवन गेली अशें म्हाका दिसता. हें हांवें रिसीव केलां. काळी जायतें दुखलें. आयज ताजे चेडवाचो, कालचो वायचो खबर ना. हांवें फेसबुकार सारकें पळोवंक ना. ताजे चेडवाचो बड्डेय जाला. ताका वीश करतलो अशें आसलेलो सांजचो, सकाळीं पयलें सांजचो करतलो असो म्हणून. मागीर ताजे फाटल्यान आमकोडे फेसबूक ओपन केल्यार ताजे आवयचे एक्सपायर जाले म्हणून कोणे तरी शेअर केलो. आगुस्त रॉड्रिगीजान गायलेलो, पूण आगुस्त रॉड्रिगीजाचो कोणे पिटूश कुडतरेचो तो हांगासर कुयटा ताणें शेअर केलो. आनी तेन्ना हांवें पळयलें, म्हाका जायते पावटी कोण कोण फोकाणां करता अशें दिसलें. मागीर आतां सांजचो सवा साडे सवा सुमार हांगासर आगुस्तान घातलें आनी म्हाकाय वॉट्सॲपाचेरय मॅसेज घातली. आय एम व्हेरी सॉरी आगुस्त रॉड्रिगीस बाबा, खऱ्यानूच सांगचें म्हळ्यार म्हाका कांयच खबर ना. हांवें आतां पळयलां कसो तुका वीश करूं, ती म्हाका गमना जाली. कितें करूं, कशी दुखाची पुजवण तुका हांव फोन करूं. तोंडाक उतरां येयना जालीं. काळी जायतें दुखलें. हे आवय तुका 9 म्हयने आपल्या कुसप्यांक सांबाळून ल्हान आसलेलो व्हड केलो, जायते त्रास काडून. आनी आयज तूं काजार जावन भुरग्यां सांगाता अमेरिकाक आसा. तुका बाबड्याक तुजे भुरग्यांक बाबड्यार निमणे वेळार तुज्या आवयचेर नदर घालूंक आनी एक मूठ भर माती घालूंक मेळना म्हणून. घडये एअरपोर्ट ओपन आसलेली जाल्यार तुमी वेतेली आसली, धांवन मरण बा दवरलेली आसली, पूण कांयच करूंक मेळना. देखून तूं दुखी जायनाका बाबा आगुस्त रॉड्रिगीस. आमी सगळीं देवा लागीं मागतात तुजे आवयचे पासत. कसलीय आमी संवसारांत पातकी आसतात, कसलीय आमच्या जिवितान तुज्या आवयचे जिवितान कसलीय चुक्यो घडलेली आसा पातकां आसल्यार देवान ती पातकां भोगसून ते एक स्वर्गार राज्यान दिवची म्हणून. आमी मनशां, आमी देवनूय आमी चुकतात. आनी आमी फाल्यां कोणूय तुमी आमी मोत्तेलींच, आमी कोणूच ह्या संवसारांत रावंक येवंक नात. आमकां सगळ्यांक देवान जिवीत आनी मरण आमकां बरोवन दवरलेलें आसा. जेन्ना आमी संवसारांत येता तेन्ना खुशालकायेन येतात, जेन्ना मोत्ता तेन्ना आमी दूख दवरून वेतात. पूण आमी दूख घेवंक फावना, खुशाल जावंक जाय. कित्याक ती आवयन आपले संवसारांत कितें तरी करून गेल्या. भुरगीं आसा ताजीं ताजे फाटल्यान, आनी तुजे सांगाताक तुजीं भुरगीं आसात, पूण तुजे आवयचे सांगाताक तांची मांय पांय ना. तांची मांय पांय घडये देवाचे सांगाता आसतली. तिकाय गाळ्यार दिसता आसतलें आपलीं भुरगीं आपल्याच्या सांगाताक आसलेलीं. देखून
Taji tuji awiche awiche bapain maiman teni tikagori apu in vede asteli ata tumi bolli zane tumcha sangata tumchi burgi asan degun devan ani tuji awin bapain tumche besa galun tumka sadakal kushal dorum au deva lage magta ani tuji awik Jenny Fernandez Kenneth Anthony Cardos Steffi Max Cabral Nikki Carvalho, Pitush, Jacinta, Anita, Vilma Bai, Lucy, Valencia, Agnello, Isogliami, Anizaiti Zanasant, Elliston, Isoglianche Nawan Ami Ek Zaun, Tuji, Mamak, Munche, Mamik, Ami. एक आमच्या बापा नमन मुरी रजार कोता देवान तिका स्वर्गीचे राज फावो केल्या पुरो म्हणून या संसारान घोडी तिने जायते त्रास कोश सोसले आसतले पूण स्वर्गा राज्यान तिका बापान सदांच खुशाल दवरूं आनी तुमकां तुमी आपले नातरांक बरें मागून धाडू म्हणून एक आमच्या बापा नमन मुरी रजार कोता आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव कोबी जावं तुज्या राज्या मुखार येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारां जावं आमचो दिसपटवर गिरायचो आमकां दिया आनी आमी आमचेर चुकला घ्या भोगशिता तशी आमचीं पातकां भोगोयसांनी आमकां तायण्या पडून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवाहीर नमन बरी करपी आमले सर्वेस तुजे देसा वस्तले म्हणजे सुदू आनी सदू उत्सव पुज्जे जू भायक्यान तिकडे देवाच म्हणजे बेबे पाती करता म्हणजे साहेबा तुमचो हे संवसाराचो राजा तुवेंच आमकां ह्या संवसारांत धाडल्यात जी आवयन आपल्या पुताक जल्म दिवन ह्या संवसारांत बरे भाशेन वाडून आपल्या पुताक काजार करून अमेरिकाचो गांवांत तिका पाठयला आनी ताजे भुरग्यां सांगाताक तिजो पूत आसा तिज्या पुताक ताजे निमणे वेळार येवंक मेळोंक ना देखून खंयसरूय चूक जाल्या जाल्यार तुमी तिका भोगशीचो आनी तिच्या आवयची कसलीय ह्या संवसारांत खंयसरूय चूक जाल्ली आसा पातकां केल्लीं आसा जाल्यार तुमी सायबीन माय जेजस बापा तिची पातकां भोगसून तिका सर्गीचें राज फावो करूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजस